खोतिगाव वनक्षेत्रात सुरू असलेले बांधकाम अनधिकृत असल्याचा आरोप करत ग्रामस्थांनी बंद पाडले। ग्रामसभेतही याबाबत चर्चा करण्यात आली, मात्र बांधकाम ठिकाणी सरपंचांनी यावे अशी विनंती करूनही सरपंच तिथे आले नाहीत असा आरोपही ग्रामस्थांनी केला। मात्र स्थानिक आमदार तथा सभापती रमेश तवडकर यांनी घटनास्थळी भेट देऊन योग्य ती कारवाई करा असा आदेश दिलाय। मामलेदारा फोन केला अटॅच कर तुला बंद कर नका असो मामलेदार मामलेदारा सांगला मामलेदार ऑलरेडी सांगला अटॅच कर तुझे काढवा मिळत ना तुका आणि आलोबा नका तू इल्लीगल काम केला तू गेला अटॅच करता तुझी अटॅच के बरं मामलेदारा फोन केला तुझी परमिशन घेतला हे करपाक परमिशन चावी दिया हांगा चावी दी की दिया हांगा तू हांगा पळय आमी परमिशन लिया इधर का वो लिखने लिया है देखा पहले बोलना है देखा है किसको काम करने का चाबी दे दो ग्रामसभेला जायला ते बंद करतो सर कमरे तुझे तुझे रिपोर्ट तू वर कन्वे कर की हांगा कोण आसा सुरेश कोण आसले ताका सांग हांव आयल्लो सरपंचाचो ग्रामसभे विशय आयला बंद करता हां कितें कम्युनिकेशन करपाक जाय म्हाजे कडेन करपाक जालें आज सकाळ फुडें आज आयतार आसलेलो आनी हांगा फॉरेस्ट आसा ती आपलें एक घर बांदपाक हांगा सोदताले इल्लीगल आनी काल हें कळ्ळें नंतर काल तेमी 2 दीस पयलीं मार्किंग केलें खबर आसली आमकां आनी खबर आसून आमी पंचायतीक आमी एक ग्रामसभा आसली आहेत कारण आमी एक थंय आमी एक एप्लिकेशन दिल्लें की इल्लीगल अशें चल्लें आसा तुमी तेजी इन्क्वायरी करची म्हणून आनी आयज सकाळ फुडें 9 हांगा काम सुरू जालें त्या वेळाचेर आमचे खुबशे जाणांनी पयले नंतर आमकां फोन मारलो आनी आमी आयले आनी आयले नंतर आमी 9:30 सारके आमची पंचायती सरपंच आमची तिका आमी कॉल केलें एकदां दोनदां तीनदां चारदां पांचदां कॉल केलें ती आयली ना तरी आसा ते आयले ना ते पळोवन आमी ठरयलें की ही सरपंच आमची केपेबल ना आनी तिका पडोनच गेल्लें ना म्हणून आमच्या ह्या सगळ्या लोकांनी लोकल्स एकठांय येवन आमी हें काम स्टॉप केलें आनी त्या गार्डाक विचारलें तो आमच्या एकट्याक विचारता तूं कोण काय विचारपाक गार्ड म्हणटा आमी गार्डाक विचार तुजी परमिशन दी म्हणून सांगलें गार्ड परमिशन दिवपाक शकना असं म्हणपाक लागलो असं जाल्यार दी म्हणटा आमी जाल्यार तो पळोवन गेलो नाच जालो आनी अजून आयलोच ना तेजे नंतर आमी ग्रामसभेक विशय केलो नंतर आमचे लोकल आमदार बी येवन हांगा केले तेजे लोकांनी हें सगळें स्टॉप केलें आमची एकच म्हणणें आसा की जी कामां चलता जे पंचायतीन खरें म्हळ्यार लक्ष घालपाक जाय इल्लीगल फॉरेस्ट जें कितें करता लोकांक जे त्रास जावचे न्हय हे पंचायती खरें म्हळ्यार लक्ष घालपाक तें आमी सांगून सुद्दां आमची सरपंच कांयच लक्ष घालना म्हणून आमी लोकल्सांनी काम स्टॉप केल्लें आसा तेन्ना हांव एक विनंती आसा जे फॉरेस्टान जें कितें करता जाल्यार आमचे आतां हेजे फुडें तरी आमचे पंचायतीन लक्ष दिवन जें कितें लोकांक त्रास जावचे न्ही हें काम करचें अशी म्हाजी तेजेर मागणी आसा विशय आसा न्ही आज सकाळीच म्हाका लक्षांत आयलें की सरपंचान म्हाका फोन केलो की एडा साकून आनी अव्या साकून मदीं जो पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर हांगा ते कन्स्ट्रक्शन करता जे खरें म्हळ्यार हांगा खंयच्याच प्रकारचे जंगलांत कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना आनी लोकांचे विशय अनेक प्रकारचे विशय आसा जे अनेक प्रकारचे मेन रस्तो न्ही तो मेन रस्त्याचेर हांगा जर गेट घातली आनी कितें घातलें आसत जर जायत न्ही लोकांक ते ए जा करपा खातीर हांगा ते नडकेचे लोक आसा हांगा कुस्कें येडा ह्या भागांतले लोक आसा त्यामुळेच हो विशय ग्रामसभेक येवपाचो आसा हें म्हाका सरपंचान सांगलें त्यामुळे ताजेर रितसर चर्चा जावपाक जाय आनी त्यामुळेच म्हाका जेन्ना कळना फळें हांव फ्री आशिल्लो त्यामुळे तात्काळ हांगा पावलो आनी प्रत्यक्षांत लोकांनी हांगा काम बंद केल्लें आनी हांवें तेच सांगलां की काम सुरू करची बरी आसा न्ही की सरपंचान आज जें ग्रामसभेक जो विशय जाला तो तांणी कन्वे करचो आनी हांव प्रत्यक्षांत हांगा आयला ही भावना तांचे कोण गार्ड आसा ते आसा न्ही तांणी कन्वे करची आनी जेणे करून लोकांची भावना समजून घेतल्या शिवाय हांगा खंयच्याच प्रकारचें काम करचें न्ही अशा प्रकारचो निर्णय बाकी लोकांनी घेतलेलो आसा आनी त्यामुळे हो एकंदर विशय आसा तो हायर ऑथॉरिटी तांचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे तांकां करचो अशें तांकां आमी विनवणी केल्ली आसा सर आयचो हो हांगासर स्टॉप करपाक तुमी इंस्ट्रक्शन दिला हय प्रत्यक्षांत स्टॉप जाल्लें आसा पब्लिकेन स्टॉप केल्लें आसा आनी हांव येवन तांकां सांगलें की स्टॉप करपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच्या उट सूट येवन तूं करपाक मेळचें ना हांगा पब्लिकेची संवेदनाय आसा न्ही